panchayats along with their supporters from Chandor, Girdolim and Makazana joined BJP party to strengthen its party ahead of Lok Sabha poll. Speaking to media, BJP President Vinay Tendulkar said that now the BJP party's strength is increased and more people to join and support BJP. आता सेकंड राउंड म्हणजे बुता सगळे कार्यकर्ते घरान घर वचून ते आम्ही भारतीय जनता पक्षान गोयच्या सरकारान कितें केलां गेल्या 2 वर्सांत आमी भारतीय जनता पक्षाच्या केंद्र सरकारान गेले 5 वर्सांची देशा खातीर केलां तेजी म्हायती वता. सेकंड राउंड चालू जाल्लो आसा. एक जांभोवलीचो गुलाल जालो की बुधवारच्यान परत आमच्यो उमेदवाराच्यो गांवांनी बारीक पोरदार सभा जातल्यो हो 3रो राउंड आसतलो आनी त्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत पावप अश्यो प्रत्येक मतदारसंघात सादारण एक 10-12 बारीक पोरदार सभा जातल्यो. तशेंच पेज प्रमुखाचे मागीर मतदारसंघ संमेलन जातलें. साधारण प्रत्येक बुथा हितूंतल्यान एक 1000 वर पेज प्रमुख आसतले तेजें संमेलन जातलें. मागीर राष्ट्रीय नेत्यांच्यो सभा जातल्यो. नितीनजी गडकरी आसूं, स्मृती इराणी आसूं किंवा राजनाथ सिंहजी आसूं, जे कोण तरी मंत्री आमकां हांगसर सभे खातीर मेळटले. आनी 12 तारखेर सकाळचे 11 वरांचेर आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे गोंयांत येतात आनी ती सभा गोंयची सभा आसतली. आनी 12 तारखेर 11 वरांचेर ती खंय तरी पणजे एरिये भितर सभा आसतली. हातूंत आमी स्थान डिक्लेअर करूना. सोमार दीस हे स्थान निश्चित जातलें. ह्या हितूंतल्यान दोनूय कडेन आनी बाय इलेक्शन, तिनी बाय इलेक्शन आमकां पूर्ण विश्वास आसा कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आनी लोकांच्या आदारान तिनी बायपोल आमी जिखतले आनी दोनूय लोकसभेचे परत दुसरे फावटी दोनूय खासदार जिखतले. फाटीं आमचे कडल्यान गेल्ले मातशे पयस जाल्ले रमेश तवडकर आयले. आज कुंकळीचे एक मतदारसंघातले उद्योजक ते आज आमचे भितर येतात. अशे डेली काल दक्षिण गोंयचोच जिल्हा परिशदेचो मेंबर शिरोडेचो एक्स MLAचो पूत आनी जिल्हा परिशद मेंबर तेणें काल एंट्री केली भारतीय जनता पक्षा भितर. आनी भारतीय जनता पक्षाचें काम आनी येणारी सरकार ज्या केंद्रा भितर हें भारतीय जनता पक्षाचें आसत तें पळोवन आनी मोदीचें काम पळोवन बारीक कार्यकर्ते भारतीय जनता पक्षांत येवपाक लागले. आज BC हे चांदोर त्या भागातले ते आनीक विविध सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी तेजे बरोबर काम करपी लोक हे सगळे आज पक्षा भितर प्रवेश करतात. त्या हेतूंतल्यान आमकां किर्तोली, चांदोर आनी मकाजन ह्या तिनी पंचायती भितर खरेंच आमी विधानसभेक सुद्दां 500 वोट्स केन्नाच क्रॉस जाले नाशिल्ले. आज त्यांच्या ताकदीचेर आज आनी मतां आमच्या भागांत वाडटली.